फाटल्या 5 वर्षांत म्हज्या कापास्तीचेर हरमल पंचक्रोशी शिक्षण मंडळाची जी इमारत केली तिचे उद्घाटन सुद्धा ह्याच सभाग्यान केला, ताका धडून केला हांवें, ताच्या खातीर ताणें रुपया दिवंक ना। ह्या फाटल्या 5 वर्सांत हांवें कपिलाच्यो 3 शाखा उगडल्यो, हल्ली लेटेस्ट जी वर्सभरा पयली उगडली तुवें, तेचे उद्घाटन येवन तेणेंच केलें, ताकाच आपयल्लो हांवें। सोशल दृश्टीकोण दवरून वावरपाक राजकीय पद जाय अशेंच ना। हांव राजकारणा पासून 5 वर्सां अलिप्त आसून सुद्दां सामाजीक काम हे मोठ्या प्रमाणात आसा। गोंयचो प्रमोद आसात किंवा प्रदेशाचो अध्यक्ष सदानंद तानावडे आसात, सामाजीक क्षेत्रांत म्हजे कडेन 10 मीटर पयस रावतले ते, तसुभर लागीं रावूं शकनात, हे म्हजे काम आसा। आनी ताचे सर्टिफिकेशन प्रमोदान दिवची गरज ना, ताचे सर्टिफिकेशन सदानंदान दिवची गरज ना, ताचे सर्टिफिकेशन सतीश धोणानूय दिवची गरज ना, सतीश धोणान शिकोवची गरज ना।